साध्वीनी जो स्टेटमेंट दिला तो खऱ्या अर्थाने भड़काव भाषण से देखे आणि ज्या पद्धतीने स्टेटमेंट दिला की सरेआम सगळ्यांच्या समक्ष हाडून फाशी देऊपा जाई अशी पद्धतीची लँग्वेज हे उलोवप म्हणल्यार असले उलयत त्या मनशाचेर ॲक्शन जावपा जाई कित्याक कायदो आहा हांगा आणि कायदो आपल्या जाग्याचे असताना सुद्धा असले एक कोण तरी म्हणून येता आणि अशा पद्धतीन उलोवप करता हे भडकाव भाषण करता जेणे करून हांगा जर त्या उलोवण्या वयल्यान जर फाल्यांक झगडी निर्माण झाली किंवा वाद निर्माण झाला जाल्यार ताका जबाबदार कोण असतलो सरकारान हेजेर ॲक्शन घेवपाचे असले मनीस जो भडकाव भाषण करतात की कोणाकच अधिकार ना की सरे हांव हाडून ताका फाशी दिवची अशें म्हणपाक कोणाक हें ना कोर्ट आसा कायदो आसा आनी हें अशे पद्दतीचो स्टेटमेंट करप असले मनशाचेर खंय तरी ॲक्शन जावपाक जाय. दुसरें आनी कितें म्हणपाचो प्रयत्न जाता की लोकशाही पद्दतीन लोकशाही पद्दतीन चलता आमचो देश लोकशाही भितर कोणी कितें खावप कोणी कितें ना खावप तें प्रत्येकाक फ्रिडम आसपाक जाय अशें कोणी तरी सांगपाचो प्रयत्न जावचो न्ही पर फाटल्या दिसांनी आनी कोण येवन सांगपाचो प्रयत्न करी हेंच खावपाक जाय तेंच खावपाक जाय प्रत्येक मनशाक फ्रिडम आसपाक जाय अधिकार आसपाक जाय आपूण कितें खावप म्हण तें थंय ढवळाढवळ म्हाका दिसता कोण तरी भायर सावन येवन हांगा ह्या गोंयकारांनी ह्या मनशांनी हेंच खावपाक जाय तेंच खावपाक जाय कोण नॉन वॅज खावप कोण वॅज खावप हें दुसऱ्यान कोणी तरी सांगपाचो प्रयत्न करचो न्ही म्हणल्यार अशे पद्दतीन कितें तरी भायरचो लोक येतात आनी गोंया भितर स्टेटमेंट दितात वयतात खंय तरी चाळून घालप कोणाची भावना दुखोवप खंय तरी वाद निर्माण करप अशे पद्दतीचो स्टेटमेंट हेजे खातीर सरकारांनी असले जे फुडें कितें भयानक जावचें न्हू म्हणून एन्नच प्रिकॉशन घेवपाक जाय असली भडकावो भाशण करतात किंवा असले हिंसा जावपाचो जावंक शकता असले गजाली कडेन असले उलयत्या मनशाचे पयलीं खंय तरी ताका ॲक्शन घेवपाक जाय आनी फुडें असले जावपाक जायना हो प्रिकॉशन घेवंक जाय. काल सुद्दां आमचे एम पी शांताराम नायकान ऑलरेडी सांगिल्लें आसा हेजें इलिगल ॲक्शन जावचें आमी सुद्दां आमी हें आसतले की हेका सरकार जर हेजेर सिरियसली घेयना जाल्यार आमकां खंय तरी फुडें सरचें पडटलें की सरकारान हेजेर सिरियसली अजून म्हणटा की अश्यो ह्या येवन हांगा गोंयच्या मनशांनी येवन कोण म्हणलें अशें ना भायरचे लोक येतात आनी हांगा म्हणपाचो प्रयत्न करतात हांगाचो जो सुशेग जो आसा तो पेडे करपाचो प्रयत्न जाता काय दिसता कोण तरी एकलो भाशण करतलो भडकाव भाशण करतले वयतले मागीर हाजे फाटल्यान कितें हाजो परिणाम कितें असली मनीस जे उलयता तेजे कडक कारवाय जावपाक जाय जेणे करून दुसरो मनीस कोण तरी उलोवपाक शकना हेजे फुडें उलोवचो ना हें आनी नाका जाल्यार उलयता आसतना परत त्या मनशांनी शंबर पट चिंतचें पडटलें अशें खंय तरी कारवाय जावपाक ह्या मनशांचेर. आनी एक स्टेटमेंट काडला की सगळे लोकांनी आर्म्स कलेक्ट करून घरांत दवरचे म्हणून चुकी हत्यार उबारपाक हो अधिकार कोणी दिलो कायदो आमचो कोर्ट आसा न्यायवेवस्था आसता सगळें आसा हांगा आनी प्रत्येक मनशाक हत्यार उबारप हाती घेवपाक अशें कोणी अधिकार दिलो हेंच अशी भडकावो भाशण करप आनी लोकांक प्रोत्साहीत करप नाका जाल्लें जातीच्या नांवाचेर धर्माच्या नांवाचेर गोंया भितर केन्नाच हिंदू मुस्लीम क्रिस्तांव असो भेदभाव कोण मान्नात गोंया भितर सदींच शांतीकायेन लोक रावतात आयज आमी हिंदू मुस्लीम क्रिस्तांव जरी वेगवेगळे धर्म जरी ते पाळटा खरें पूण आमी प्रत्येक कडेन आमचे भितर केन्ना हें आसना आमची चवथ जेन्ना आसता तेन्ना मुस्लीम भाव येतात क्रिस्तांव भाव येतात ईद जर आसता तेन्ना आमी हिंदू भाव आनी क्रिस्तांव भाव तेगेर वयतात क्रिसमस आसता तेन्ना बी आमी क्रिस्तांवगेर वयतात हेजो अर्थ असो न्ही धर्म आपले परेन प्रत्येकाचो वेगळो आसा पूण हेजो अर्थ आमचे भितर धर्माचेर केन्ना हांगा वाद ना पूण हे अशे पद्दतीची भाशणो कोण येवन करप म्हळ्यार हांगा खंय तरी हो गोंयाक जो सुशेग जो आसा आनी सगळे आमी एकठांय रावन हिंदू मुस्लीम क्रिस्तांव भेदभाव करनासतना वागता पळय हांगा खंय तरी हो पेडे करपाचो प्रयत्न जाता.